चोय पावस कितू तो आत्ता आसलेलो ओत आसलेले आनी आतां पावस येयलो हांवें बिश्टी एक अमरेला गेली आनी चोयल्या पावस मिसा वयताय नानू एशो गो हाय गुड मॉर्निंग केश आहाय सगळीं वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल आवाज बरें मिसा सान बायलें आनी पॅटर्न मातशें काडलो तुमकां मागीर घालता आनी ब्रेकफास्ट केलो आयज सामोसा ब्रेड खायला तें बाय उगडास करता सदां सामोसा ब्रेडाचो आनी सकाळ फुडें मिसा वयता आसतना पावस पयलीं बरें वत आहलोलें तेका लागून अम्ब्रेला व्हरोना एकू येयली बिस्टीच हातींगान चोयल जाल्यार कितलो पावस सामको ती मिसा पावोन मागीर बाय आनी हांव अम्ब्रेला घेवन गेली आनी तो मातशें चलोन येयलो मागीर लेस जालो इगर्जिको पावता बाय कार न्ही थिंगा पार्क करूं पडटा मातशें मुखारी चलोन वचो पडटा मागीर बरें म्हाका लायक करें सब्सक्राइब करें कमेंट मारें ओके ओ पॅटर्न आणि स्लीव्स ओके आणि पॅन्ट घेयलोलें 32 सायज घेयलोलें तें येयलें 34 सायज एक्सचेंज केल्लें पूण परत तेच सेम सायज दिन धाडलें आतां आमकां एक्सचेंज करनाय दिसता तेंगे खबरो आतां हांव तें सारको कोत्ता हेका लागून मातशें भायर सरपा आहाय मागीर तेका लागून आतां सारको कोत्ता आनी कितें 10 डेज जाले ते घेयनाय आनी कडेन दिसतलें चोवपा बरें दिसता पूण सारकें लूज जाता हें मोठे मनशां मोठे पोट आहा तेमकां स्टमक आहा तेमकां चोय स्मायली फ्राय करता स्मायली सॉसेज चिली फ्राय करता आयज आमी भायर सरलें खंय वचपाक कळटा तुमकां वयता ती शेनी शेनी नानू ते हालो से हाय बोर्ड दाखय पावले किरणे पावले शेनी न्हिदोलें गो शेनी मोबाईल चोयला आनी हांव बी न्हिदोत मस्त देनपार न्हिदोल ना आनी आतां चोय कारां न्हिदोल ते बांबोली फ्रीज तेंगेले पावले आमी न्हू आतां आमी हॉस्पिटलान पयलीं वयताय तेच वाटेर आहा न्ही आमगे नेबर कोण बरो ना हॉस्पिटल तेका लागून तेजे बगले पयलीं वयताय आनी बांबोली फ्रिजाक तेंच इल्लें येताय चोय
मातशें रावलें आनी भायर सरलीं काडूंक जातलीं आनी तेगे पापा मुतून गेलो कडेन ते खबर ना वाट विसरल मसता थिंगा हॉस्पिटल तेक रावताय सगळ्याक या तो मुखार लायन बांबोलीं पुलीस तेंगे लादीन चलता न्ही सो तेका लागून येता हें वायट घाना तें हांव आनी एक फोटो मार तितून ते कितें पार्सेल हाडून गेलेलो कितें हाडा हा गो कारांच गेल्या कारां हा तुगे पापाक जायना न्ही तसंक वसन खावपाक तेंगे बरो लागता रे आ मागीर थिंग बसों मेळना खंय पार्सेल खंय तेंगेलें कितें कितें दाखय गो बाय कितें आतां हात तूं हाता घराको हातले ओके थंय मगे बाय खावपा लागल कारां पयलीं घराको हात खंय आनी हांव थिंगा स्टार्ट केलो हा म्हणे तेका भूक लागल आसतली म्हळ्यार ब्रेड बरो व्हडलो आहा न्ही गो हें बरें आहा काटलेट सारकी बरी व्हडली आहा भितर आमकां वचपा सिग्नल पडे आनी आमकां वचपा मेळना येता सगळीं मोटरसायकल आहाय तेच पावले आमी घरा तें गेलें धांवलें वयर बसून येतय पावली आनी आमोरी गेली बरें तुमी सगळें थँक्यू म्हाका लायक सबस्क्रायब कोताय तांकां ब्लॉग हिंगा एंड कोता ओके सांग टायर्ड जाला मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान मोग आसूं सगळ्यांक देव बरें करूं ओके मोग आसूं